नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. केबल ऑपरेटरांनी लायटीच्या खांब्यांचेर बेकायदेशीरपणान हुमकळून दवरिल्ल्यो केबल्स 10 दिसां भितर काडच्यो असो आदेश दिवपी परिपत्रक वीज खात्यान काल जाहीर केला. दूरसंचार कायद्या प्रमाण अश्यो केबल्स वीज खांब्यांचेर वा हेर सुवातांनी लावच्या पयलीं रितसर परवानगी घेवप सक्तीचें आसता. मात ह्या नेमांक फाट्यार मारून केबल ऑपरेटरांनी लायटीच्या खांब्यांचेर वायरी आडकून हुमकळून दवरिल्ल्यान असुरक्षिततायेचो प्रस्न उप्रासता अशें वीज खात्यान म्हळां. ह्या फुडें उक्त्या सुवातांचे आशिल्ले केबल्स वा वायरी कसल्यो कळपा खातीर खासा कलर कोडेड केबल्सांचो उपेग करतले अशें वीज खात्यान काडिल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. तशेंच बेकायदेशीरपणान केबल हुमकळोवपी केबल ऑपरेटरांचेर ह्या फुडें खर कारवाय जातली अशें ह्या वेळार वीज खात्यान कळीत केलां. महाराष्ट्र गोंय शिमे लागसार दोडामार्ग हांगासरल्या कुडाशे प्रकल्पाचें दुरुस्ती काम पुराय जाल्या उपरांत तिळारीचें उदक कालसावन कसलेच आडखळी बगर कालव्यांतल्यान सोडपाक सुरवात जाल्या. आयज मेरेन बार्देश तालुक्याक तिळारीचें उदक मेळटलें अशी आस्त आसा. 15 दिसां आदीं मुखेल कालवो फुटिल्ल्यान बार्देश तालुक्याक उदकाचो उणाव जाल्लो. रस्त्यार वा भौशीक सुवातांनी हेडगी गोरवां सोडपी धन्यांक ह्या फुडें दंड दितले तशेंच तांचेर खर कारवाय करतले. हे शिवाय गोरवांच्या धन्यांनी जर गोरवां पोसपाक सरकारी येवजणेचो लाव घेतिल्लो आसत जाल्यार ती बंद करून ताका येवजणे वरवीं ह्या पयलीं दिल्ले पयशे लेगीत फारीक करतले अशी शिटकावणी गोंय पशुसंवर्धन खात्याचे संचालक नितीन नायक हांणी दिल्या. हेडगी गोरवां रस्त्यार सांपडल्यार तांकां बिगर सरकारी संघटने वतीन चलोवपी गोशाळेंत धाडटले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. गोरवां पोसल्या उपरांत कांय धनी ह्या गोरवांक रस्त्यार बेजबाबदारपणान सोडटात. हाका लागून रस्त्याचेर अपघाताचें प्रमाण वाडलां. तशेंच गोरवां लेगीत जखमी जातात. गोरवां पोसतात आनी आपल्या गोरवांची कुयदाद गांभीर्यान घेवप गरजेचें आसा अशें नितीन देसाय हांणी म्हळां. गोंयांत रेल्वेची कामां करपा खातीर अनुवर्साच्या केंद्रीय अदमासपत्रकांत 482 कोटी रुपयांची तजवीज केल्या. नवी दिल्लीत व्हर्च्युअल रितीन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी ही माहिती दिली. गोंयांत रेल्वेच्या उदरगतीच्या कामां खातीर वट्ट 5,696 कोटी रुपयांची गुंतवणूक करतले अशी माहिती तांणी दिली. पत्रकार परिशदेंत गोंया सयत कर्नाटक, केरळ आनी तामिळनाडू ह्या 4 राज्यां खातीर केल्ल्या तजवीजीची माहिती दिली. कर्नाटका खातीर 7,564 कोटी, केरळा खातीर 3,432 कोटी जाल्यार तामिळनाडू खातीर 6,626 कोटी रुपयांची तजवीज केल्या अशें तांणी सांगलें. देशांत रेल्वेच्या नव्या प्रकल्पां खातीर वट्ट 40,000 कोटी रुपयांची तजवीज केल्या अशी माहिती तांणी दिली. बायलां आनी भुरगीं विकास खात्या कडेन फाटल्या 3 वर्सां सावन सुमार 4,311 लाडली लक्ष्मीचे अर्ज प्रलंबीत आसात. सरकारान जून 2024 मेरेन प्रलंबीत आशिल्ले अर्ज निकालात काडपाचें उतर दिल्लें, पूण आतां मेरेन 3 लाखांची येणावळ आशिल्ल्या कुटुंबांच्या धुवांच्या लग्ना खातीर लाडली लक्ष्मी येवजण चालीक लायिल्ली. चलयेची पिराय 18 वर्सां पुराय जातकच सरकार 1 लाख रुपया चलयेच्या कुटुंबाक दिता. आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांणी 2012 वर्सा ही येवजण सुरू केल्ली. 10 वर्सां उपरांत 2022 वर्सा भाजपा सरकारान परतून हे येवजणेच्या लावार्थ्यांच्या अटींत बदल केला. हे येवजणेचो फायदो 8 लाखां सकयल वर्सुकी उत्पन्न आशिल्ल्या कुटुंबांक दिवपाचें थारायलें. चलयो लग्न जावचे पयलीं हे येवजणे खातीर अर्ज करताल्यो, पूण 2022 वर्सा केल्ल्या बदला प्रमाण लग्न जाल्ल्या चलयांकच हे येवजणे खातीर अर्ज करपाक मेळटा. फाटल्या 3 वर्सांत 4,311 लग्न जाल्ल्या चलयांनी हे येवजणेचो फायदो मेळोवपा खातीर बायलां आनी बालविकास खात्यांत अर्ज केला. हे येवजणेचे फायदे अजूनय प्रलंबीत आसात. फाटल्या 2024 वर्साच्या पावसाळी अधिवेशना वेळार पावसाळी अधिवेशन सोंपच्या पयलीं समितीची बसका घेवन लाडली लक्ष्मीचे मान्यताय मेळोवन दितलो अशी जाप ह्या खात्याच्या मंत्र्यांनी दिल्ली. पर्यावरणाचें लुकसाण करिनासतना सौर उर्जेचो उपेग करून शाश्वत पद्दतीन उर्जा निर्मिती जावंक शकता. ताचे खातीर वीज खात्यान तशेंच रिन्युएबल एनर्जी खात्यान जोड पालवान काम करपाची गरज आसा. सध्या अमेरिका पयल्या नंबराचेर जाल्यार चीन चड उर्जेचो उपेग करपी दुसऱ्या नंबरावेलो देश आसा, जाल्यार भारत 3ऱ्या नंबराचेर आसा. उर्जेची गरज वाडत आसा, ताका लागून भारताक लेगीत फुडारात व्हडा प्रमाणात अमेरिका आनी चीना सारकी उर्जा लागतली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 7:20 मिनटांचेर.